आनी हांगासर जेजू आनी एक संगत पळयता लोक हांगासर वायवाट करच्यांतच मेतेर आसा. थोडे फुडें व्हडलें फेस्त जाल्यार समजलें गे थोडे मिसाक येनात खंय आसतात भोवन सातें भोंवचें तें गोंबे तें पाळणें चडांक थोड्यांक ಎಂತ ವೈಭವ ಆಡಂಬರ ಗಮ್ಮತ ಫೆಸ್ತಾಂತ ಒಳ್ಳೆ ಫೆಸ್ಟ್ कितें आसचें हां देव टेंपलांत सगळ्यांनी सांगाता मेळत जाय देवाक आराधन करी जाय देवाक घरगां दी जाय फुडल्या वर्साक देवाची बेसांव मागत जाय म्हणणें गे हां लोक खंयच्यान बिजी हां दुकरामास करच्यांत इडल्यो करच्यांत रांदच्यांत वाडच्यांत आनी हेणे सांतेंत ही गरजेंत कोण सैरे वाद वयतान आयिल्ले जेजू जेरुसलेमांत आसा खंयसर आसा जेरुसलेमांत आनी ह्या जेरुसलेमांत इस्रायलाक एक व्हड अभिमानाची संगत हें देवाळ कोणें बांदलेलें तें सलमाउरायान बांदलेलें लगभग 40 वर्सां हें देवाळ बांदूंक तांकां लागली. ह्या देवाळांत कितें आसा सोल्ल्याची आर्क पेट तातूंत आसात देवाळांत सोल्ल्याची आर्क पेट आनी त्या आर्क पेटीन कितें आसा देवाचे उपादेश मैजेक देवान दिल्ले ते पळय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो त्या देवाच्या उतरांत देवाचें आजारपण आसा आनी त्या देवाच्या उतरांत आनी त्या देवाच्या सोल्ल्याच्या आर्क पेटेंत देवाचें आजारपण आसा आनी तें आजारपण देवाळांत आसा आनी तें देवाळ देवाच्या मागण्याची सुवात. जेजू हर एक पटी जेरुसलेमाक आयिल्ल्या वेळार देवाळाक वतालो. ल्हान भुरगो आसतना पर्यंत भुरगो जेजू देवाळांत आयलेल्या वेळार तो शास्त्र्यां फरिजेवां आनी थोड्या जाणाऱ्या मुखार बसून सवालां घालतालो. देवाळांत उलोवचें देवाळांत शिकोवचें म्हळ्यार जेजूक वरतो समतोस कित्याक तें ताचें घर. आनी आज जेजू हांगासर देवाळाक येता आसतना देवाळाची परिगत बदलली. तें देवाच्या आजारपणाचें की चड खोटेपणाचें आजारपण आसलें. देवाच्या आजारपणाच्या की चड थंयसर देवसाराची कामां चलतालीं. देखून जेजू म्हणटा थंयसर म्हजें घर एक मागण्याचें घर म्हूण पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा आनी तें तुमी सोरांचें बुयार केलां. सोरांचें बुयार कित्याक जेजू हांगासर म्हणटा थंयसर मस्त जण व्यापार करनासले. व्यापार मंदिरांत मंदिराच्या भायर पोर्टिकोंत जायत्यो आंगड्यो आसल्यो कळ्ळें गे. थंयसर कितें करताले मंदिरांत थंयसर विविध नमुन्याचीं बलिदानां आसलीं. कोवड्यांचीं पारव्यांचीं पोसव्यांचीं तशेंच शेडयेचें तशेंच बोकड्यांचें तशेंच पाडक्यांचें बलिदान थंयसर भेटयताले विविध नमुन्याचीं. आनी तें बलिदान भेटोवच्याक तांणी बली हाडूंक आसली. बली आनी बली हाडटा आसतना तिका कांयच आयब आसूं नजो कांयच पिडा आसूं नजो खंयच वायट आसूं नजो अपुट्ट बली ती तांणी भेटोवंक आसली. कळ्ळें गी. कोरोजू कीड कांयच आसूं नजो कुरवो नजो समजलें गे. आनी बली भेटोवच्या पयलें कोणा दाखोवंक आसलें याजकांक दाखोवंक आसलें. तांणी एक सर्टिफिकेट दिवंक आसली ही बली भेटोवंक योग्य समजलें. देखून तें सर्टिफिकेट मेळ्ळ्या उपरांत मात्र देवळांत ते बली भेटप येत.
आतां कितें जालें, लोकांनी तांणी गांवांत जावन येता आसतना, हळ्यांत जावन येता आसतना तांच्या सांगाता ही बली हाडटाली. कोडेगी, परवेगी, पासवेगी, शिळयोगी, बोकडेगी, पाडकेगी हाडटाली. पूण इतल्या महिलांची वाट सोलोवन येता आसतना वाटेर कांय गायी जावन गी, कांय पिडा येवन गी, कांय येवन गी कुरू वताली. थोडे पोटी हांगासर ती रिजेक्ट जाताली, ती बली भेटोवंक योग्य नासलेली जाताली. समजलें. आनी थोडो उद्देश आसा, जर तर गांवांत नडलेल्यो पुरो बलयो भेटोवंक हांगा सोडल्यो जाल्यार थंय स्टॉलांत आशिल्ल्यो कोणें काणूच्यो. देखून थंयसर बऱ्यो आसा जाल्यार थोडे पोटी बली भेटोवंक योग्य नात म्हणून थंयसर तांकां सर्टिफिकेट मेळटाल्यो. देखून कितें करतालो लोक, थंयसर हाडलेल्यो हांगासर वेस्ट बली भेटोवंक योग्य न्ही म्हणून देवळान सोडटाल्यो, देवळाच्या भोंवतणी सोडटाले आनी थंय स्टॉलांत मोला काण घेताली आनी ताका सर्टिफिकेट काण घेतनांत मेळटा आनी ती हाडून बली भेटयताली. मागीर मागीर लोकांनी गांवांतून हाडचेंच बंद केलें. हाडल्यार कांय फायदो ना, बली भेटोवंक मेळना, देखून कितें हाडचें म्हणलें चिंताप हाडनातलीं. हांगासर कितें जातालें, हे यारकारी कितें करताले, लुट्टाले. समजलें. कितें करताले, हां लुट्टाले. एकाक डबल मॉल. समजलें की एकाक डबल मॉल. आनी अशें कितें जातालें पळया, लोकांक वोंक तांकां नासलें वचें. पयल्यान पयस जावन येजे, पयलें पयशे नात. ₹1 परव्याक 10 रुपये काण घेताले. तांकां धर्मा कडेन येतो आसलो. आनी अशें थंयसर एका रितीचो अनितीक वयवाट चलो नासलो आनी जेजू हें पुरो पळयता. दुसऱ्यान थंयसर वांटोवकारांचे मांडे आसले. वांटोवकारांचे मांडे म्हळ्यार कितें, मनी एक्सचेंज कावंटर. तुमी एअरपोर्टार गेल्यार आसात ती मनी एक्सचेंज कावंटर न्ही. डॉलर दिल्यार रुपये मेळटा, रुपये दिल्यार डॉलर मेळटात, पावंड मेळटात न्ही. हांगासर देवळांत तशेंच मनी एक्सचेंज कावंटर आसले, वांटोवकाराचे मांडे. कित्याक म्हळ्यार हांगासर हें देवाळ जुदेवांचें देवाळ आनी ह्या देवाळांत जुदेवांचे पयशे मात्र घालीचे. जुदेवांचे पयशे खंयचे, काले म्हणटा जुदेवांच्या पयशांक इस्रायलाचे पयशे शेकेल. शेकेल 1 शेकेल 2 शेकेल तशें शेकेल म्हणटात. आनी देवाळाच्या हुंड्यांत हे शेकेल मात्र घाली जाय. समजलें. रोमी चक्रवर्तीचे पयशे पावंड घालूंक नजो. समजलें कितें तुमकां, युरो घालूंक नजो. आतां चिंत्या, थंयसर इस्रायलांत आडलतें कोण चलयताले, कोण चलो नासलें आडलतें. इस्रायलांत आडलतें चलो नासलो रोमी चक्रवर्ती, रोमाचो चक्रवर्ती आडलतें चलो नासलो. तसो अधिपती पिलात हांगासर एक गव्हर्नर जावन आडलतें चलयतालो. छलावडाक आसले पयशे कोणाचे, इस्रायलांत रोमी चक्रवर्तीचे युरो वा पावंड छलावडाक आसले. समजलें. देखून हांगासर बोल्सांत आसचे पयशे खंयचे, बोल्सांत आसचे पयशे, छलावडाक आसचे पयशे ते चक्रवर्तीचे. बोल्सांत शेकेल नात, चक्रवर्तीचे पयशे युरो वा पावंड आसचे. देखून एकलो शास्त्री जेजू लागीं येता आनी म्हणटा, चक्रवर्तीक तिरवो दिवचो तो आमच्या कायद्याक सामावगी सूख. सांग म्हाका. चक्रवर्तीक कितें तिरवो दिवचें आमच्या कायद्याक सूख गी सामा. जेजून म्हणें एक नाणें म्हाका दी, एक नाणें म्हाका दी. आनी एक नाणें जेजूक दिलें आनी त्या नाण्यान जेजू म्हणटा, तूं कोणाचें रुपणें आसा. कोणाचें रुपणें आहलें, चक्रवर्तीचें. रोमी चक्रवर्तीचें रुपणें. तर चक्रवर्तीचें चक्रवर्ती दिया, देवाचें देवाक दिया. बळ्या
वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हांगासर चाला वेळाक आशिल्ले पयशे रोमी चक्रवर्तीचे, लोकांकडे आशिल्ले पयशे बोल्सांत रोमी चक्रवर्तीचे, पूण देवळान घालतना खंयचे गलीचे? शेकेल गलीचे. ते पयशांचे लागीं ना, ते खंय आसात? वांटवकाराच्या मांड्यांत आसात. थंयसर मनी एक्सचेंज कावंटरांत आसा. देखून कितें करीचें आसलें? जर तर तूं रोमी चक्रवर्तीचे पयशे उंडे घालताय जाल्यार तूं अपराधी, तूं पातकी, तूं धर्मद्रोही. पळया स्पश्ट. देखून लोक तातूंत पयशे घालूंक येतालो. धर्मद्रोही म्हूण पाट्टो ताका नाका आसलो. देखून ते कितें करताले? ते मनी एक्सचेंज करताले. 1 पावंड दिल्यार कितले शेकेल मेळटात? एका पावंडाक कितले व्हॅल्यू आसा आतां? एका पावंडाक इंग्लंडाच्या 110 रुपये आसात. 110 रुपीज. कळ्ळें गे? एका शेकेला कितले आसात? 24 रुपये आसचे. समजलें गे? तांणी कितें दिवचें? 1 पावंड दिल्यार 1 शेकेल दिवचें. कितले लॉस न्ही गे? लुट्टाले थंय, लोकांक लुट्टाले. आनी हें पुरा जेजू पळयलो. जेजू पळयता हांगासर जावची आनीक अन्याय. आनी हांगासर जेजू आनी एक संगत पळयता, लोक हांगासर वायवाट करच्यांत मेतेर आसा. थोडे फुडें व्हडलें फेस्त जाल्यार समजलें गे? थोडे मिसाक येनात. खंय आसतात भोंवन? सातें दत्त भोंवचें. तें गोंबे तें पाळणें. सडांक थोड्यांक ಎಂತ ವೈಭವ ಆಡಂಬರ ಗಮ್ಮತ फेस्तांत व्हडलें फेस्त कितें आसचें? देव तेंपलांत सगळ्यांनी सांगाता मेळत जाय, देवाक आराधन करी जाय, देवाक घर गांधी जाय, फुडल्या वर्साक देवाची बेसांव मागत जाय म्हणणे गे. लोक खंयच्यान बिजी? दुकरामास करच्यांत, इडल्यो करच्यांत, रांदच्यांत, वाटच्यांत आनी हेणे सांतेंत. ही गरजेंत कोण सैरे वाद वयतो आयिल्ले गोंय रांदी आसात, पूण ती खंयचें सिंग करचें, कोणें सिंग करचें? म्हजो ताळो ओडकी, तूं ताळो बोंब मारचें आसा. थंय आसा. पूण तुमी न्ही, तुमी बरी. दुसरें सांगचें, तुमी बरी. हें बरें हांगाच्यान न्ही, जायते दुसऱ्यांचें अमेरिका आसल्यार. आनी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हें सगळें पळया. थोडे सांगती आमी ट्रॅक सुकता. एका पेस्ताक गेल्लो, आल्तारी रावन बसलो, सांत दिसता मस्त. आनी एकलो मनीस सांतेन न्हिदता, सगळो दीस सांतेन. सगळे मीस शर्मावी थंय बोन आसा. ताका वती लागना गोतुना म्हाका. बोन आसात. कळ्ळें गे? लास्ट कुमगार म्हणून लास्ट थंय गेलो पोर्टिगोन कुमगार. आनी पयलीं आयलो कुमगार काडून घेवन. समजलें? मी सांगत ना कुमगार कोणाक आयला घरा विचारता न्ही, कुमगार कोण आयलो रे? काण गेलो म्हणून. पळया आमी खंयसर आसांव, आमची भक्त कितली, देवबिरांत कितली, आमची मागणी खंयच्या रितीन आमी अर्पितांव, देवळाचें म्हत्व कितें, देवळ कसलें पवित्र स्थान घेता, देवळांत कसलें पवित्रपण आसा तें आमी विसरता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी हांगासर जुदेव लोक हांगासर बिजनेस करच्यान मात्र मेतेर जाल्लो. पापाच्या लोकांक थंयसर एका रितीची रगत चिवचें कानेटांक वता. कानेटां वता ना नेटा न्ही, ना नेट की कानेट? कानेटां. खंय आसची ती? कापये तोटान गटार गेल्यार न्ही गे. ती हांगा लागली गोतुनात, रगत पियेल्लें गोतुनात, येदू जावन पडटात. गोरवांक किंट्यो आसात न्ही, खंय किरेंट युद्धी उद्वीद जाता न्ही. गायचे, गोरवांचें, पाड्यांचें, रेड्यांचें रगत पिवन येद्यो मोठ्यो जातात. आमी काण पांया मुडाकान टप्प पटयताले हांगा. कळ्ळें? थोडी ताचें निस्तें करतालें गे गोतुना हांगा आसा. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, पळया असलें रगत चिवचें मनीस थंयसर आसले देवळांत. आनी हें पळोवन जेजू भिरांकूळ राग येता. एक पटी पयशे का पुणशेताक गेल्ल्या वेळार थंयसर इगर्जीच्या बोंतोणी मार्गादेगेर मस्त स्टॉलां आसलीं. एकलेडे इमाज विचारली, वेलांकनी मायेची इमाज कितले जातात? तो म्हणलो 4,500 जातात. एक फेटीच्या इमाजीक 4,500 सुबीत आसा.
आनी कडेन गेल्यार थंय तो 4,200 दिता म्हणलो. आनी कडेन गेल्यार इल्ले मुखार गेल्यार तो म्हणलो 3,500 दिता. चलो चलो मुखार गेला 1 किलोमीटर पयस. कळलें की थंय येताना तो म्हणलो खाली 2,000 दी म्हणलो. मागीर 1,800 मेळ्ळी ती. इकडे कितल्यांक पळया लोकांक सोलोंक पुरसोत ना न्ही पयशे दिवन काडयतात. पूण ही मास तित सेम बऱ्या वयर बरकोटी पळया हे म्हज्या मोगाच्या बाबणी कितें अशेंच घडटा देवळान थंयसर घडलें. आनी जेजू कितें बेजार जाली. जेजून पळया केदिंकस कोणाकी ताणें मारलेलें ना, कोणाकी ताचो राग दाखयलेलो ना. त्या दिसा ताका इतलो राग आयलो गी, इतलो राग तकले सोडलो गी, सुंबाचें छाबूक बांदलें, सुंबाचें छाबूक ओडलें आनी तांकां सगळ्यांक ताणें देवळान मारलें आनी वांटोवकाराचे मांडे खान उडयले. वय की न्ही. कित्याक म्हळ्यार ताका ताचें काळीज ताच्या घराच्या मोगान लासतालें. आपणाचें काळीज देवाच्या घराच्या मोगान लासतालें आनी तें घर स्वराचें बुयार केलां. स्वराचें बुयार थंय आनीत अन्याय जावन आसा. देखून तो म्हणलो म्हजें घर तुमी स्वराचें बुयार केलां. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आज जेजू आज आमकां कितें संदेश दिता हांगासर. आज जेजू आमकां इतलो संदेश दिता, तुजें घर देवाचें घर कितें म्हणलें समजून घे. देवाच्या घराक दिवचो मान वा पवित्रपणो तूं दी. कित्याक तें देवाच्या हजरपणाचें घर. जर तर तूं थंयसर त्या देवाच्या हजरपणाक तूं मानून घेनाय, थंय ती भक्त दाखयनाय, देवाचें हजरपण आसा म्हूण तूं स्विकार करनाय जाल्यार त्या देवाच्या घरांत देव रावना. कोण रावता? देवसार रावता. देवाच्या घरांत देव ना जाल्यार तें देवाळ कित्याक न्ही. रायाच्या रावळेरान राय ना जाल्यार तें रावळेर कित्याक न्ही. आमच्या घरांत आमच्या घरांनी घराण्यांत आवय म्हणली ना जाल्यार तें घर कित्याक. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हांवें प्रवेश जावचें तें देवाचें घर देवाच्या हजरपणाचें म्हणून आमी मानून घेवंक जाय. देखून आमी कितें करूंक जाय, देवाच्या घराच्या मोगान आमचें काळीज पेटोवंक जाय. देवाच्या घराच्या मोगान आमचें काळीज लासोंक जाय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. देवाच्या घराक आमी अकमान करिनाय. देखून हर एकलो दारवट्यांतल्यान भितर सरतना आपली दिमी मोडोवंक, सरस्परा देवाक कालसावन मान बागोवंक. पळया आमच्या घरांनी आदी आल्तार आसताली, ताका आमी आल्तारीचें कूड म्हणटाले. वय की आनी त्या आल्तारीच्या कुडाचो दारवटो केदो व्हरतलो आसतलो? ल्हान आसतलो, निट्ट गेल्यार मांडो सरबात. कित्याक तुवें आल्तारीच्या कुडा भितर रिगतना तकली बागत जाय. आसल्या देवाक आमच्या सुमयाक नमस्कार करी जाय. आज म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी आमच्या देवाळा भितर रिगतना आमी भगवून नमस्कार कर फुडें सरत जाय. मात्र न्ही, आमच्या पांयाच्यो वाणो काणबाई दवरी जाय. कित्याक तें देवाच्या हजरपणाचें घर. मोइजेक ते निर्गमन पुस्तकांत आमी पळयता मोइजेक कितें केलें थंयसर जळत्या बोल्या लागीं देव दिश्टी पडटाना मोइजे कितें म्हणलो, देव तुज्या पांयाचें वणो काड, तूं रावलाय ती सुवात पवित्र, म्हज्या हजरपणाची सुवात. आमी देवाच्या घरा भितर रिगतना तें देवाचें हजरपण थंयसर आसा म्हणलें सत मानून घेवंक जाय. तो उरल्या धर्माच्यान पळया न्ही, खंयच्याय धर्मांत वणो घालून देवाळ्या भितर सरतात घेवणी ना, खंयच्याय धर्मान ना. खंयच्याय जुदेव जावं दी वा सिख जावं दी वा खंयच्याय धर्माचे बुद्धिस्ट जावं दी, खंयचेय ना. पूण आमी खंयच्यो वणो जाय त्यो घालता. टॉयलेटाक गेल्ल्यो वणो घालनी आमी आल्तारी सडटा. आमकां कांय बघना तें पवित्रपण कितें म्हणलें बघना. कित्याक आमचो हाम आनी आमचो गर्व आमकांच देव कोण म्हणलें आमकां कळीत करिना. तुज्या घरा भितर रिगतना तूं वणो घालताय, भायर गेल्लो वणो भायर घाल नाय, तूं भायर दवरताय, दुसरे भितर घालूंक जाल्यार भितर घालताय. तुज्या घरा भितर तूं वणो घाल नाय, दुसऱ्याच्या घरा भितर तूं घालताय घाल नाय.
मनीस खंय रावता मनशाच्या घरा भितर वणोंक घालना पूण देव खंय रावता ताच्या घरा भितर आमी वणोंक घालता पळया देवाच्या मोगान देवाच्या मंदिराच्या मोगान आमचें काळीज पेटोवंक जाय ताका फावो तो मान आनी गौरव दिवंक जाय उरिल्ल्या पवित्र जाग्यांक वचा तुमी कितली मेळी धरन जाल्यार कितली रेंव माती जाल्यार म्हणू खंय दवरून येता आमी बोल्यांत की खंय गेली पण दवरून येता पाटी ना जाल्यार व्हडणी पूण घालून येता हांवें घालना घालूंक सोडिनात हां कित्याक म्हळ्यार देवाचें हजरपणूच पवित्र पवित्र वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आज देवाचें उतर आमकां इतलेंच सांगता फक्त वाणो मात्र न्ही उरले संगतींनी जायत्यो संगती देवाळ अपवित्र करच्यो आसात आमचो स्वार्थ स्वार्थ दवरून आमी इगर्जेक येता म्हाका आज हेंत जायचें म्हाका तेंत जायचें हांवें सांगलें जायचें मोसोर हां ताका दिल्यार म्हाका कितें दिवना म्हाकाय जायचें मोसोर हां हगें दवर नेवचें हगें स्वार्थ मोसोर राग द्वेश हे सगळें घेवन आमी देव तेंपलाक येता जाल्यार आमी देव तेंपल तें मेळटा स्वरांचें भुयार करता देखून जेजो म्हणटा जर तर तुजी काणीक भेटोवंक तूं वेदी मुखार येताय जाल्यार आनी थंयसर येताना तुज्या भावा लागीं भयणी लागीं तुका राग आसा बेजार आसा म्हूण बगता जाल्यार फाटीं वच काणी थंय सोड फाटीं वच राजी जा ताका पटलून धर वेंगून धर ताका काण घे हे दोगी तुमी मिटया काणी तें कोणाक मानता देवाक मानता देखून जायते बोटी आमी पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमी वाठावघराचे मांडे हांगा ना जावंक पुरो वा आंगड्यो थंय हांगासर विकच्यो आंगड्यो वा दुकानां ना जावंक पुरो हां वा आमच्या पांयान थंय वाडो ना जावंक पुरो पूण जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो जर तर म्हजे थंय तो स्वार्थ आसा म्हजे थंय तो मोसर आसा म्हजे थंय तो अगें आसा म्हजे थंय तें फारीकपण आसा म्हजे थंय तें पसदेपण आसा म्हजे थंय तें बेबदेपण आसा म्हजे थंय नालिसाय आसा आनी ती घेवन आमी देव तेंपला भितर रिगता आनी म्हाका कांयच परवा ना म्हणले बरी देवाची स्तुती करूं फुडें सरता तेन्ना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमी देवाळ बस्ट करता मेळयता आनी तें सोऱ्यांचें भुयार जाता देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीन जेजूचें उतर आयकुया देवाच्या घराक पवित्रतायेचें एक पाठो आसा त्या पवित्रपणाक मान दिवया कलतेपणान ह्या पवित्रपणाची पवित्रपण स्वीकार करया त्या पवित्रपणाची मर्याद राखच्याक ते पवित्रपण राखच्याक ह्या देवाच्या घराच्या मोगान आमचें काळीज लासच्याक सोम्याचो आदार करपा मागया आमेन.